सीएमाक गेल्ले, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक गेल्ली किंवा आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक गेल्ली एका सेकंदांनी सोदून काडटात. आनी आतां आमकां PIN जी गजाल सांगली न्ही, जर असो जो एमावंट जर 5 लाखाचे सकयल आहा जाल्यार आमी घेयना पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट करपाची. अरे पुलीस स्टेशनाचेर 5 लाखां सकयल पुलिसांक म्हयन्याक पगार कितलो आसता? 30,000 40,000 पगार आसता न्ही. सर्वसाधारण लोकांचे जर 30,000 40,000 अशें वचूंक लागले हे करूं जाल्यार पुलिसांनी जबाबदारी सायबर सेल जे आसा न्हू तांकां दिवपाक जाय. आयज आमी बरे उमेदीन आमचे ल्हान ल्हान भुरगे आसा, आयज ल्हान ल्हान लोकांचे बारीक लोकांचे 15-15 20,000 अकाउंटाक आसता. पूण सरकारान असली जर सेलां अमके लेवल म्हणटकूच सकयल हितून पूण यश कित्याक लागून चल्लेलें आसा अशें जर कंप्लेनी खूब जाणांच्यो येता. व्हडल्या मनशांक जर असो जर भितरसून जर फ्रॉड जाले आनी ते काल राती हांव संडे म्हणटकूच घरा आसलो. काल सांजचो 8:14 म्हाका फादर फिलीप म्हणून कोणाचो WhatsApp कॉल येयलो आनी सडनली फादर म्हणटकूच मनाक ही भावना जाता. फादरान कॉल केलो, म्हणलो इंग्लिशीन म्हाजी इंग्लीश मातशी वीक आसा. हांव इंग्लिशीन ताका म्हाजे कडेन जाता की उलोवपाचे प्रयत्न केले. तो म्हणलो आय वील प्रे फॉर यू आनी आय वील सेंड यू लिंक म्हणलो. लिंक कितें करपाक ते लिंक म्हणलो तूं कितें कर, म्हाका इंग्लिशीन एक्सप्लेन करपाक कळना तितलें. म्हाका लिंक ओपन कर म्हणलो. लिंक धाडटा म्हणलो पयलीं. लिंक धाडटा म्हणून तेजे पयलीं म्हणलो तुका एक OTP येतलो. OTP म्हणजे कित्याक लागून तुका आपूण प्रे करता म्हणलो, यू आर एक्टिविस्ट म्हणलो, आपूण तुमचें बरें मागता. सहज दिसलो. फादर म्हणटकूच आमी विश्वासान गेले आनी झप करून तेणी म्हाका तो OTP नंबर धाडले. 3 कितें नंबर येयला काय म्हणलो. हांव बॅक केलो आनी पळयले 6 डिजीट नंबर येयले. कितें वाचून दाखय म्हणलो. सारकें सांग मातसो नंबर हांव पयलीं चुकलो सांगपाक, परत वाचून दाखय म्हणून. ओके म्हणलो. आनी हांवें तो कितें केलो कंटिन्युएशन हांव म्हाजो मोबायल काडून सकयल दवरलो. परत तेणी म्हाका WhatsApp परत कॉल केलो. WhatsApp कॉल करून हांव घेवपाक तितल्यान जापकन मनान कितें तरी म्हाजी शंका येयली, कितें तरी भानगड आहा. परत तेणी म्हाका दुसऱ्या नंबरासून कॉल केली. नंबर आहा तो भायलो फॉरन नंबर +2347072980152 ह्या नंबरासून कॉल केलो. आनी सडनली म्हाजो मोबायल न्हू WhatsApp हॅक जालो, ओपनूच जायना, ब्लॉक जालो. पूण म्हाका एक टेन्शन कशें येयलें, कितें म्हाजे भितर कितें इम्पॉर्टंट हे आसता, मेसेज आसता, इम्पॉर्टंट नंबर आसता, तितूनसून कितें जायत म्हणून हांव घरान आसलो. म्हाज्या मिसेसीक विचारलो. मागीर हांवें म्हाजो एकटो फ्रेंड आहा ताका कन्सल्ट केलो. तो म्हणलो ताबडतोब वच म्हणलो पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट दी. म्हापसा हांव गेलो पुलीस स्टेशन कंप्लेंट. PSI आसली, लेडी आसली, तिणी म्हाका मोबायलासून सगळें केलें आनी म्हाका म्हणलो पळय तूं वचून फाल्यां सायबर क्रायमाक कंप्लेंट कर. एज पर हेज्या प्रमाणे मागीर सबंद रातभर सगळ्या म्हाजे WhatsApp ग्रूप जो आसलो न्हू, एक्चुअली म्हाजो WhatsApp चलत नासलो, म्हाका फोन करूं लागलो. तर म्हाज्या सगळ्या फ्रेंडांक तेंच्यांनी कॉल केलो. मागीर आमचो इन गोवाचो आमचो अनिल लाड सर जो आसा न्हू, तेणी म्हाका कॉल केलो. संजय म्हणलो आपणाकूय मेसेज येयलो. हांवें म्हटलें पळय मातसो ग्रुपार घाल. म्हापसा रिपोर्टर ग्रूप आसा, वेरियस ग्रुप्स आसा, आमचे एक्टिविस्ट ग्रूप आसा. शंकराक सगळ्यांक मेसेज गेलो. पूण वायट कितें दिसलें की आमकां खरोखरच गरज जर पयशाची जर आसा आनी हांवें जर मेसेज घातली जाल्यार आमकां ही कोणाकूय, म्हाजो हांव असो म्हणिना, प्रत्येकाक पयशाची गरज आसता. आतां फादर आनी पयशाची गरज तुमकां खबर आसा. एक तो भिकारी खरो भिकारी नासता आनी तो द्वेशान जो आपले तो रुपान तो येयलो आनी भिकारी खरो रावलो आनी ताका गरज आमी घातली, ते भिकारीक पयशाची गरज आसा म्हणून तो असले संवसारान जर आज आसा तर आयज आमकां अशें दिसता की आयज गोंयान सुद्दां अशें बसलेल्या फाटल्या दिसांनी पर्वरी मतदारसंघान अशेंच एक असो इन्सिडंट जाल्लो की थंयसर सायबराचे हे जर कोण फ्रॉड करपी मनीस ताका फ्लॅटान रावले, कोणाच्या बिराडाक रावल्लो आनी ते बिराडकारान ताका खबर नासलें हे मनीस कसले तेजे पयलीं तो बिराडाक रावलो. ते ताका म्हयन्याक कितले 40,000 तेणी भाडें दिता म्हूण सांगलेलें आनी भाडें परत ताका 40,000 कमी वाट्यान कोणी ताका एप्रोच जालो आनी ताका म्हणलो तुका 1.5 लाख रुपया दिता तेच फ्लॅटाचो. तो ते सायबर जे क्रायम जे मनीस जे क्रायम करपी न्ही तेंच्यांनी कितें केलें ते हितून रावले आनी सगळें ऑनलायन जेवण खाण आयज सगळें मेळटा. फ्लॅटान रावपाची रांदपाची गरज ना. सो सरकार आयज फाटल्या दिसांनी तेणी सांगलें कोणी कंप्लेंट केन्ना फुडें भितर ते घट धरले. तांकां घट धरिना फुडें अशें गजाल कळ्ळी की पुलिसांनी कितें सांगलें पर्वरी पुलीस स्टेशनान की ते खंय क्रिकेट खेळटा ते फिक्सिंग आसता न्हू, ते खेळटा म्हणून. पळयत जाल्यार थंयसर सायबरांक हे अशे लोकांक मेसेज घालप अशी भानगडी चालू आसता. पूण पुलीस डिपार्टमेंटान सुद्दां आयज हे सगळे एक्चुअली तेंचे कडेन मशिनरी सगळी आसा. तर म्हाजें इतलें म्हणणें आसा की एक जर हीच मेसेज CMाक जर गेल्ली न्ही, गोंयच्या CMाक गेल्ले, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक गेल्ली किंवा आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक गेल्ली एका सेकंदांनी सोदून काडटात. आनी आतां आमकां PIN जी गजाल सांगली न्ही, जर असो जो एमावंट जर 5 लाखाचे सकयल आहा जाल्यार आमी घेयना पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट करपाची. अरे पुलीस स्टेशनाचेर 5 लाखां सकयल पुलिसांक म्हयन्याक पगार कितलो आसता? 30,000 40,000 पगार आसता न्ही. सर्वसाधारण लोकांचे जर 30,000 40,000 अशें वचूंक लागले हे करूं जाल्यार पुलिसांनी जबाबदारी सायबर सेल जे आसा न्हू तांकां दिवपाक जाय. आयज आमी बरे उमेदीन आमचे ल्हान ल्हान भुरगे आसा, आयज
ल्हान ल्हान लोकांचे बारीक बारीक लोकांचे 15-20 हजार अकाउंटाक आसता. पूण सरकारान असली जर सेला अमके लेवल म्हणटकूच सकयल्या हितून पूण यश कित्याक लागून चल्लेलें आसा अशें जर कंप्लेनी खूब जाणांच्यो येता. व्हडल्या मनशांक जर असो जर भितरसून जर फ्रॉड जाले आनी तेंची कंप्लेनी जर घेता इमिजिएट रिएक्ट जर जाता. आमी बारीकशे मनीस म्हणटकूच आमकां म्हणटा तो तुमचे आपूण करता म्हणटा अवेरनेस करता म्हणटा. अरे आमी तुमच्या कडेन अवेरनेस कित्याक लावून करपाक जाय. तुमची जबाबदारी मरे. तुमकां कंप्लेंट दिना फुडें पियान कितें करपाक जाय आसलें इमिजिएट हो नंबर ट्रेस करपाक जाय. खंय रावता तांकां सीम कार्डां कशी दिता. हांव हे जे कंपनीचे मनीस आहा न्हू व्हडले व्हडले कंपनी ह्याच अंबानीची कंपनी आसा अंबानीची कंपनी आहा हे व्हडले व्हडले कंपनीचे मनीस कितें करतात तेंचे जे मनीस जे आसात तेंचे मनीस आहा जे आयज सीम कार्डाक दिवपाक बसलेले कनेक्शन दिवपाक बसलेले आसा इंटरनेट बसलेले आहा तेंच्यांनी हो प्रॉपर एड्रेस घेवपाक जाय. प्रॉपर एड्रेस घेवन आयज तेंच्या घरा कडेन वचपाक जाय आनी त्या घराचें आयडेंटिफिकेशन आनी हो नंबर पुलीस स्टेशनाक दिवपाक जाय. आयज चालू आसा कितें खबर आसा. आतां म्हाका एक डावट मारता बँकेचेरूच. बँकेचे मनीस हांकां भितरसून कनेक्शन आतां म्हाका सांगा पळयात हेंचो अकाउंट ओपन जर करता हेंचो अकाउंट जर ओपन जर करता तर कित्याक लागून करता. हे मनीस जर भायले जर सस्पेक्टेड जर आसा आयज जर अमके पयशे जर घेतले आयज अमके पयशे घेतले आनी इमिजिएट तो मनीस जर आयज तो अकाउंट जर क्लोज करता तर भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान खंय तरी हांकां पोसता अशें दिसता न्ही. हांकां पोसता. आमी भारतीय जनता पार्टी सरकारा कडेन मागता तुमी बँकेन आमचे मिनिमम बॅलन्स दवरूंक जाय म्हणटा 2000 रुपया. हे उलयता कित्याक लागून खबर आहा. कोणा कडेन 500 रुपया बँकेन दवरपाक जायना आनी म्हणटा मिनिमम बँकेन बॅलन्स दवरीत जाल्यार तुमचे आमी हे करता नाल्यार म्हयन्याचे पयशे कट करता. हेचेर कोण विचार करतलो. आमी बारीक जनता बारीकशे लोक आयज अशें जर 2,000 रुपया प्रत्येक बँकेन जर एकटो मनीस दवरूंक लागले जाल्यार तेंचे जर पयशे जर भायल्या भाशेन नाच जावं लागले जबाबदारी कोण करता. सरकार आयज भारतीय जनता पार्टी सरकारान खरोखरच हे जे सायबर डिजिटल म्हणटा न्हू हांव तुमकां परत फाटल्या 40 वर्सां पयलीं फाटल्यान वयता. आयज टाटा अंबानी हे जे पयशे अकाउंट ओपन दिवन धेंपो आमचो आसा गोंयचो सालगांवकर व्हडले व्हडले बिझनेसमॅन आहा न्ही तेंच्यांनी बँकेन पयशे डेपोजीट केले बुकाचेर बरयले. तांकां परत जर जाय तो चेक जर येयलो जाल्यार डिडक्ट जाताले आनी तो बूक मेंटेन करतालो. आयज ती प्रथा केल्लेली आसा. आमकां पयलींचे आयज सिस्टम जे आसा पयलींचे बँकेचे सिस्टम ना तेजेरूच आमी वचपाक जाय. कित्याक लागून हे हांकां भारतीय जनता पार्टी सरकार कितें आहा तांकां काय पडलेलें ना. ते मिनिमम 2000 करपाक आमी बँकेन स्टाफ म्हयन्यान दवरता आमी टॅक्स फारीक करतात मरे. तुमकां पगार घेता म्हणटकूच तुमी एक बूक मेंटेन करपाक जाय. हे जर डिजिटल जे म्हणटा न्हू तेज्या बरोबर आयज गोंयचे जनतेक हांव मागता सगळ्या संपूर्ण गोमंतकीय तर्फे मागता हांव एज अ गोंयचो सिटीजन तेन्ना आयज सर्वसाधारण बारीकसो मनीस हांव फादराचें नांव सांगिना फुडें इतलो मनानसून एक वयता प्रे करता म्हणून. अशें जर मनीस जर आयज असले द्वेश करूं लागले कल्ली रुपा घेवन जर सांगूं लागले जाल्यार आमकां खरोखरच गोंयची जनता आयज तुमचे कडेन मागता बँकेन सुद्दां आयज स्ट्रिक्ट जावपाक जाय. सीम कार्डां दिता आसतना कनेक्शन दिता आसतना आयज तुमी कोणाक कनेक्शन दिता भायले लोक येतात आनी हांगा म्हणटा अमकें दी. अरे अशें चल्लां कितें. आनी जर पुलिसांक जर कंप्लेंट जर करून गेले पुलीस म्हणटा हो मनीस सापडना तर आमी कितें करपाचें. पुलिसांक जर सापडना जाल्यार आमकां कसो सापडटलो. पूण सीम कार्डाक जो कोण दिता न्ही सीम कार्डाक जो कोण दिता न्हू सीम कार्ड दिता आसतना तेणी एड्रेस दिना फुडें तेजे घरा वचपाक जाय खंय आहा तें सांग म्हणपाचें. भायलो जर युपीचो मनीस येवन हांगा जर कार्ड जर मागता तर युपीच्या थंयसर वचून पुलिसांनी सांगपाचें हो कार्ड मागता हेजे एड्रेस घे सांगपाचें. पूण आमचे गोंयचे पुलिसां कडेन मागता हांव आयज तुमी जर म्हणटा न्हू भायले लोक गोंयांनी जर करता जाल्यार गोंयचे लोक आमचे हॉनेस्ट आसा. गोंयचे फादर जे आसा हॉनेस्ट आसा ते प्रे करतात आमकां लागून प्रे करतात सगळ्या लागून प्रे करतात. हिंदू मुस्लीम ते काय पळयना. पूण आयज कितें जालां एक जर खरोखरच जर प्रे करपाक जर कोणाक सांगलें आनी फोन जाल्यार एक्सेप्ट करिना जाल्यार फादराक वायट दिसतलें. किंवा आमचे सुद्दां आमी किर्तनां करतात आमी भजनां करता आमकां कोणी जर सांगलें तूं भजनांक यो तर अमके कडेन या आमी तुजें बरें मागता म्हणून. पूण अशें खरोखरच हे सायबर आनी डिजिटल सर्वीस ही आमकां म्हारग पडलेली आसा. आमी जितले फ्युचर बरें म्हणटा न्हू आमी टॉप लेवलीन जर वयता जाल्यार आमी फाटल्यान चल्ले. फाटले जन्मान 40 वर्सान 50 वर्सान कोणी जन्म घेतलेलो तो मनीस खरोखर सुखी आसलो. आनी आतांचे भुरगे खरोखरच फसण्याच्या मार्गाचेर आनी डिजिटल इंडिया जर म्हणटा न्ही ही सगळी फटींगपणां आनी सर्वसाधारण लोक हेतून फसता. देव बरें करूं सगळ्यांक. देर इज अ टोल फ्री नंबर 1930 is the toll free number. So कोणाकूय एश कोन कॉल येताय जाल्यार आनी पयशे डिपॉझिट कोर बी म्हणल्यार instantly they have to call up on that number आनी that particular account will be hacked. तेन्ना तो हॅक कोण बंद मोडयतले ते. सो हे आमकां सांगिलां आनी अवेरनेस करपाकू. आनी सेकंडली बारीक समाजाचो लोक आहा सो डेली वेजीस ओ आपणागेला म्हयन्या पागराचेर आतां हे बाडे एकठांय करून दवरता आनी कितें एश कोन कॉल येयले आनी इमर्जन्सी म्हूण कोणू तेगे फॅमिली ओ कोणू फ्रेंड एश कोन मागील जाल्यार कोण दौड धापून दितलो कित्याक एक विस्वासाचेर तांकां खबर ना जाल्यार हें कोणाकूय खबर ना जाल्यारू कोण दौड धापून हो नंबर दीन ओ पयशे डिपॉझिट करतलो.
So in order for no one in Goa or all over India also, I must say, not to fall a prey, एसोले कोणाकू काउज जायना जावपाक कोणे तर फोन मारलो आनी सांगिल्लें मोबायलाचेर सोन तुमगेलो नंबर दियाय बी म्हणून तुगे नंबराचेर पासवर्ड येयलें OTP येयलो म्हणून प्लीज दिनाकाय and please make a complaint the very next moment because it should not happen to anyone else. आणि toll free number as I said 1930 हेजेर complaint करचें. Thank you. सर तुमकां केन्ना कळ्ळें हो इन्सिडंट घडटा तो कालूच जाला फर्स्ट इन्सिडंट जाला तेच्या पयलीं 2-3 म्हयन्या पयलीं असोच येयल्लो कोणाचो तेणे हांवें तो व्हडलें धरूंक ना काल तो फादराच्या म्हणिना फुडें मनान येयलें फादर म्हणटकूच ते मनान आमच्या आसा भावना आसा न्हू आमी सावथ गोवाचो म्हणिना फुडें म्हाज्या लक्षान येयलें की फादर आसतलो केन्ना फादर आमचे खूब जाण आसा फादर फेरीच म्हणिना फुडें मनान येयलें की वायट तकलेन येवकूच ना पूण लिंक धाडटा म्हणून सांगिना फुडें लिंक धाडटा म्हणून लिंक धाडूकूच ना आनी OTP येतलो पयलीं म्हणलो OTP आपणाक सांग म्हणलो थंयसरूच इतलो आमी हरशीं एक्चुअली आमी अलर्ट आसा ह्या गोश्टीन असल्या गोश्टीन जर आमी फादराच्या नांवान जर कोण आमकां आयज इग्नोरायज केल्या सारकें दिसलें आनी खंय तरी आमी फसले पूण सगळ्या गोमंतका कडेन मागता असो जर तुमकां कॉल येत आनी कितें करीत येत जाल्यार तुमी आमच्या भुरग्यांक जाणटे सुद्दां आमचे फसोवंक शकता बरे मनीस शकूंक शकता पूण बँकी कडेन हांव रिक्वेस्ट करता तुमी प्लीज असल्या मनशांक अकावंट ओपन करूं नाका जर अकावंट ओपन करूंक गेल्यार बँक मॅनेजरा कडेन रिक्वेस्ट करता आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कडेन रिक्वेस्ट करता तो असो कोण मनीस येयलो बँक अकावंट ओपन करपाक तेजें घर तुमी रावतात खंय पळयात आनी तुमी येतात भायलो UPसून येयला म्हणटा हांगा अकावंट ओपन करपाक जाय पूण तेच लोक हांगा गोंयान आयज खंय खंय लिपल्या आनी खरोखरच पोलिसांक एक्चुअली हेतून खबर आसा का खबर ना इवन पोलिसांनी असल्या गोष्टी फ्री रावपाक जाय आनी तुमचे कडेन 5 लाखा सकयल जर कंप्लेंट जर तुमी येयल्यार तीच घेतलो म्हणटा आनी लोकल पुलीस स्टेशनाक वचून जाल्यार लोकल पुलीस स्टेशना कडेन तसली काय यंत्रणाच ना न्हू आतां म्हापसा पुलीस स्टेशनार काल गेलो तेंचे कडेन कसली यंत्रणा आसा कसली तेंचे कडेन मशिनरी आहा कांयच ना न्हू आतां हो जर साहेब सांगता तूं कंप्लेंट खंय रावता ते एरियेन कंप्लेंट कर आनी एक्चुअली कंप्लेंट केल्या म्हापसा पण तेंचे कडेन काय मशिनरीच ना न्हू मशिनरी तुमचे कडेन घेवन बसलेले आहा तुमचे कडेन सगळे कॉम्प्युटराचे विशय तुमचे कडेन अशें सांगिना फुडें झप करून तेणी पळोवंक जाय आसलें पण आतां गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कडेन प्रमोद सावंताचेर जर एक 5 कोटी जर गेल्लो न्हू प्रमोद सावंत धांवत हांगा येतलो आसलो कळ्ळें तुका धांवत येतलो आसलो आनी हे तुमी खंय सोदून हाडा म्हणटा चोराक त्या पूण प्रमोद सावंताक सादी गाळी सुद्दां सोली न्हू प्रमोद सावंताची गाळी सुद्दां हे सोदून काडटात खंयसून ताबडतोब तेका हाडटा आवडसून बापासून गाळी आपणाक सोली रेका म्हणटा मागीर तेका मारप पोलीस सोदून काडटात तांकां पूण आमचे सर्वसाधारण आमचे ते 30,000 40,000 60,000 आमकां ते व्हडले पूण अशें करप हे सारकें न्हू विश्वास पात्र जो मनीस आसता न्हू तेजी आयज धांदल जाता प्रत्येक गोमंतका कडेन मागता आनी गोंयकारा कडेन मागता हे बँकीचे मॅनेजर पोलीस जर एकीच कडेन पावले आनी सांगले आमी भारत देशाचे रहिवासी जर तुमकां आमी जर हांगा जर कामाक जर दवरला न्हू तुमची ड्युटी आसता खरोच कोण जर म्हयन्याक जर 30,000 म्हयन्याक 15,000 पगार जर कोण घेता न्हू असो जर पयशे जर गेले जाल्यार तेणी कितें करपाचें लोकांक पयशे धाडला आतां म्हाजे हातूंतसून 3-4 मनशाचे पयशे गेलेले आसा ते फुडें येवपाक फाटीं फुडें जाता कित्याक लागून बरें लज दिसता म्हणून सांगपाक तेव्हा फुडें तो आमचो बाई येयलो हरिचंद बाई येयलो आनी तेणी म्हाका सांगलें अशी म्हाका खरोखर वायट दिसलें की एक आतां फाल्यां सकाळी गरज जर पडली खरोखर हांवें जर मॅसेज घातली तर फाल्यां सकाळी आमकां कोण पयशे दिवचे ना कित्याक लागून तुजी मॅसेज सारकी ना म्हणटले पूण हांव सगळ्यांक सेम अमावंट आसलो हय 30,000 पूण मागता पण प्रत्येक असो जो मॅसेज दिला प्रत्येक मनशान तुम्ही फोन करा तुमकां घरात आहात घरातून पयशे हाडात पण ट्रान्सफर असे पयशे करूं नाका बँकीत सुद्दां बँकीचे मॅनेजर सुद्दां हे सारखे हरामी जाल्लेले आहा कित्याक लागून ते असल्या मनशांक आज अकाउंट ओपन करपाक दिता आतां आमी फोंडान पडटा थँक्यू ओके थँक्यू सर